क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहे. या कार्यक्रमाक हजर जाल्ल्या आसरे टीव्हीच्या सर वीक्षकांक हांव स्वागत म्हणटा. आमी फाटल्या एपिसोडांत आमी पळयलें रॅप्चर जाल्यार कितें जाता, रॅप्चर जावन उरलें जाल्यार कितें जाता, संवसारांत कसली एक व्हडलें संकट येतलें. जर क्रिस्ताच्या हितून गेलो जाल्यार कसलो संतोष संभ्रम सुद्दां आसतलो. हें पुरो आमी आदल्या एपिसोडांत आमी समजालें. आतां परतान विचारता क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आसाय की तयार जाले की आमी तयार करते आसा ह्या प्रोग्रामा मुखांतर. खंडीत भाव आनी भयणी हे प्रोग्राम पळोवच्या तुवें तयार जायचे म्हणून आमची येवजण जावन आमची इच्छा जावन आसा. देवाची येवजण जावन आसा. तुवें बाप्पा लागीं फाटीं येयचें म्हणून संवसारांत ह्या संकटांत तुवें रावाचें म्हण ताची येवजण न्हय. तुवें ताच्या सांगाता संतोशांत सर्गीच्या दरबारांत पळय त्या लग्ना उत्सवांत शेळयेच्या लग्न उत्सवांत तुवें भागीदार जायचें म्हणून देव आशेता. देखून आमी मुखार वशा 5वी अध्यायाक आमी आयल्या. उगडापण ग्रंथ 5वी अध्याय पहिली वर्स म्हणटा. थंय सिंहासनार बसल्याच्या उजव्या हातांत एक पुस्तकाचो कोवळो आसलो जो हांव पळयता. ताचे भितरल्यान आनी भायल्यान बरोवन घातलें. 7 मोरी मारून ते बंद केले. कोवळ्याक 7 मोरी मारून ते बंद केलो. व्हडल्यान बोब मारून पडगडतलो एक धडंग देवदूत हांवें पळयलो. तो अशें म्हणटालो, हो कोवळो सोडोवंक आनी मोरी फोडोवंक योग्य जाल्लो कोण? तो धडंग जाल्लो देवदूत म्हणटा, हे कोवळी ओपन करूंक आनी तेजे मोरी आसात 7 मोरी आसात हे फोडूंक योग्य जाल्लो कोण म्हणून एक सवाल विचारता. पूण तो कोवळो सोडोवंक वा तांतू भितर दिश्ट घालूंक शकतलो सर्गी, संवसारी वा पाताळी कोणी एकलो नासतलो. जो हांव पळयता तो बोब घालून अनाउन्समेंट करता, पूण कोणीय मुखार येना आपूण योग्य म्हणून तो कोवळ्यो फोडोवंक आनी तो मोरी फोडोवंक कोणी योग्य म्हणून मुखार येना. कोवळो सोडोवंक तांतू भितर दिश्ट घालूंक शकतलो कोणूच ना म्हणून हांव गळगळ्या रडलो म्हण बरयता हांगा जुवान. तवळ मालगड्या मदल्या एकल्यान त्या 24 मालगड्या मदल्या एकलो जुवा लागीं म्हणटा, म्हजे लागीं म्हणलें, रडा नाका पळय, दाविदाच्या पाळा जुदाच्या कुळयांतल्या शिवान जैत वेला. देखून ताका हो कोवळो सोडून ताचे 7 मोरी फोडचे हक्क आसा म्हणटा. वय जेजू क्रिस्ताक ते हक्क आसा. जुदाच्या कुळयेचे शिव तो शेळी जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो तरी केदाळे कुर्साच्या मरणा उपरांत तो जैत बंद जालो की तो जुदाचो शिव जाला. ताका ते जैत कित्याक सैतानाचे स्वर पदवेचेर ताणें जैत जोडला. तेज्या रक्तान ताणें वय सगळ अधिकार ताणें जोडला. आनी ताचे खांब मुग्दोना त्या दिसा सरकारात जावंत ताका ते कोवळो उक्ते करता आनी मोरी फोडचे ते खांब ताचे आसा. आनी कितें बाकी आसा ते खांब ताका मात्र साध्य आसा कित्याक ताणें तो जैत व्हरून तो सरकार आसा. देखून ते 7 मोरी फोडचे हक्क जेजू क्रिस्ताक मात्र आसा म्हणून तो मालगडो जुवांक सांगता, रडा नाका, हांगा हक्कदार एकलो आसा म्हणून सांगता. आमी हांगा एक काल्पनीक चित्र, देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयाचे जेवणाक आपयले आमी भागी म्हणटा. वय देवाची शेळी जावन तो आकुर्सार घोर मरण म्हज्यान तुज्या खातीर जेजून अर्पिला. ताणें आपलो जीव अर्पिला, रगात वयला आनी तुका आनी म्हाका मोल दिवन घेतला. वय कित्याक हांवें तुवें ताचे लागीं येयचें म्हणून. देखून तो एक दिसा शेळी जावन सरकारा जावन ते मोरी आनी पडतलो आनी कोवळो उक्तो करतलो. तेदवा सिंहासना मध्ये घात जिवियाच्या आनी मलगड्याच्या वृत्तामध्ये उबी आसलेली एक शेळी हांवें देखली. ती जिवीशी मारिल्लीशी दिसताली. तिका 7 सिंगां आनी 7 दोळे आसले. ते दोळे सगळ्या संवसारात धाडलेले देवाचे आत्मे. त्या शेळयेन बसून सिंहासनार बसलेल्याच्या उजव्या हातांतलो कोवळो घेतलो. बसून देवासरा घातलेल्या उजव्या हातांत तो कोवळो आसलेलो ओखाणी घेता. तिणें तो घेता आसतना तो 4 जिवियो आनी 26 मालगडे शेळये समोर सर पडले. हांगासर पळयता जाल्यार देवा मुखारांतलो 4 जिवियो आनी तो 26 मालगडे जेजू मुखार सर पडतात. हर एका मालगड्याले एक विणो, लोकांची प्रार्थना विणो, धुंपान भरलेले भांगाराचे पात्र आसलेले. ती पात्रां देवाच्या लोकांची प्रार्थना जावन आसली. ते सकड एक नाम्या गीत गावन म्हणाले, कोवळो घेवंक आनी ताच्यो मोरी फोडूंक तूं योग्य, कित्याक तुका जिवेशी मारलो आनी तुज्या रक्तान सर कुळयां
देसा भासा आणि जनांगात देवाक जण तुवें मोलाक घेतलंय. हांगा म्हणटा सर रचना नाप तो क्रिस्तांव मात्र येयल्लो न्ही, सगळ्या संवसाराक सोडवणदार जावन येयल्लो. जॉन 3:16 म्हणटा देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकलाच पुताक त्यानं मिंचलो म्हणून. एकलाच पुताक सगळ्या संवसाराच्या लोकांनी बसावले जीवना, केवळ क्रिस्तावान न्ही, क्रिस्तांव मात्र न्ही, सगळ्या संवसाराच्या लोकांक. हांगा बरयलां सगळ्या संवसारांत देशा भासा जनांगात देवाक जण तुवें मोलाक जेजू क्रिस्तान आपल्या रगत विकरून मोलाक घेतला. तांचे वरवीं आमच्या देवाची याजकी सेवा करूंक एक रायाळ घराणे घडले. त्या घराण्याचे पृथ्वीर राज चलयतले. बेश्टे न्ही, कोण क्रिस्तांव आसा एक दिसा देवाची याजकी सेवा करूंक रायाळ घराणे जेजू क्रिस्ता मुखांतर ताणें घडला. आणि ते घराणे 1000 वर्सांच्या खालाचेर पृथ्वीचेर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सर राज चलयतले म्हणटा. देखून पेद्रूचे पयले पत्र 2 अध्याय 9 ते 10 आमकां म्हणटा, पूण तुमी विंचून काडली प्रजा, रायाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र आणि देवान आपल्यांचो दायज करून घेतलेलो लोक जाला. कोण तुम्ही? आज संवसारात तुमकां लोक कोणी वळखना, मान दिना, मान करना. तुझ्याकडे तू दुबळो आसे या तुझ्याकडे कांयच ना म्हणून तू चिंता जाल्यार, जर तू क्रिस्तांव आसा जाल्यार तुझी पदवी हांगासर बरयला कसली म्हणून. तू एक रायाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र, एक देवान आपल्यांचो दायज करून घेतलेलो लोक जावन आसाय. तू काळोखांत आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्ल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुम्ही गाजय जाय म्हणून ताणें तुमकां घेतला. देवान तुमकां घेतला. बेश्टेंच न्ही, आपणाची कृत्यां पळय, देवाची उत्तीम कृत्यां तुम्ही आकाळी आनी सकाळी तुम्ही गाजयचे म्हणून तुमकां वेचल्यात. आदी तुम्ही एक परजनयांतल्यात, आदी संवसारी बरी तुम्ही चुकोवन गेल्ल्यात, काळोखांतातल्यात, क्रिस्ताक वळखानातल्यात. केदाळा तुका सुवार्ता मेळ्ळी की तुवें क्रिस्ताक आपणायली की, पूण आतां तुम्ही देवाची परजा जाल्यात. आदी तुम्ही काकूळट जोडूंक नासली, पूण आतां तुमकां काकूळट मेळ्ळा क्रिस्ता मुखांतर, सुवार्ते मुखांतर. आज तुम्ही 7 जाणां जाल्यात, 7 तुमकां सुटका मेळटा. जेजू म्हणटा जॉन 8:31 म्हणटा, म्हजी उतरां तुमच्या थंय रोंबून आसात जाल्यार तुम्ही म्हजे खरे सीस जातल्यात. 7 तुम्ही जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दितले म्हणटा. जेजू क्रिस्ताची उतरां म्हणटात, तुम्ही म्हजी उतरां, कन्नड म्हणटा ನನ್ನ ವಾಕ್ಯಗಳು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಗೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. इफ माय वर्ड्स आर अबाइड इन यू, तुझे थंय म्हजी खाळ जावन रोंबून आसा जाल्यार तूं म्हजो खरो सीस जातले. 7 जाणां जातले आनी 7 तुका सुटका दितले म्हणटा. हे जावन आसा 7, जेजू जावन आसा 7. म्हणून देखून आमी हरी एकल्याने पवित्र पुस्तकाची जाणवाय चडीच काणयो गरज आसा. मागीर मुखार आमी वचया 11वे वळ म्हणटा, हांव आनीकय पळय नासतना म्हाका आयकलो लेख मीत नातल्या देवदूतांचो ताळो. जो हांव आयकता लेख मीत नातला देवदूतांचो ताळो आयकता. सिंहासनाचे ते 4 जिव्यांचे आनी मालगणाचे भोंवतणी रावन व्हडल्या ताळान ते म्हणटाले, जिवेशी मारलेल्या त्या शेळयेक फावो सर पदवी, तशेंच ग्रेस्तकाय, जाणवाय, बळ, मान, महिमा आनी स्तुती. कोण म्हणटा ते देवदूत जेजू क्रिस्ताक वर्णन म्हणटात. ग्रेस्तकाय, जाणवाय, बळ, मान, महिमा आनी स्तुती ताका फावो जावन म्हणटात. आनी सर्गीय संवसारी आनी पाताळी आनी दर्या जातलेली म्हणजे सगळे सृश्टेची रत्ना अशें म्हणटाली तें आयकलें. देखून आकाशाच्या सकयल या बुंशेर एकच नांव दिलां देवान, तें जावन आसा सोडवण्याचें नांव जावन आसा जेजू क्रिस्ताचें नांव. हांगासर आमी पळयता सर्गीय संवसारी आनी पाताळी दर्या जातलेली म्हणजे सगळे सृश्टीच रत्ना अशें म्हणटाली. कित्याक सिंहासनार बसलेल्याक आनी शेळयाक जावं वगळा मान आनी महिमा आनी पदवी ससनाक जाय. ते पिड्यान गुंतून आसतना कोणा कोणाक कशें कशें आराधन करता, कोणाक आराधन करीचे, सरकार कोण कोणाक आराधन करता हें तुमी जाणा जाया. 14वी वळ म्हणटा, ते तो 4 जिव्या आमेन म्हणून जाप दितले आनी मरगडे सरपडून नमस्कार करतले म्हणटा. देखून सर्गाचें संपूर्ण चित्रण हांगा आसा. आराधन कोणाक करीचे, कशें करीचे म्हणून संपूर्ण बरयल्लें आसा. आज आमी थोडं आतां इव्हॅल्युएशन करूया. हांगा आमी उगडापण ग्रंथ 4 अध्याय 3 म्हणटा, सरकार काले काले आसा, कोण कोण आसा. आमी परतन एक फावटी इव्हॅल्युएशन करूया. त्या सिंहासनार कोण एकलो बसून आसलो म्हणल्यार थंयसर देव आसलेलो. सरकार देव आसा. सूर्यकांत आनी पद्मराग मोतयांबरेन बसलेलो तो एक पावसा जणू ताच्या फाटल्यान आसले. तो एक प्रकाशमान उजवाडांत देव बसून आसा.
आम्ही सरकार पळयतना जाल्यार पिक्चरान पळयल्ले आमी त्या सिंहासना भोवती 24 आणि हेर सिंहासनांतली आणि हांचेर 24 जण मालगडे बसून आसले म्हणटा मुखार मागीर पंचवी बोळ म्हणटा मदल्या सिंहासनांतल्यान भायर सरली मानवाची जगण्यानी उडोवंक करतात ते गडगडे सिंहासना मुखार 7 दिवे जळटले 7 दिवे देवाचे आत्मे सिंहासना भोवतणी स्फटिका सारखी धड नितळ आरश्याच्या दर्यात जाल्ल्या बरी सळसळटली थंय आसात 4 जिवी आसल्यो म्हणटा मागीर रेव्हल्युशन 5:1 मुखार आमी वाचता हांव आनीक पळोवन आसतना म्हाका आयकलो लेख मिथनांतल्या देवदूताचो ताळो म्हणटा इंग्लिशांत तशें देअर नंबर्स वॉज 10,000 times 10,000 and thousands of thousands मायड्रेट्स ऑफ मायड्रेट्स म्हणून लेख मिथनांतलो इतलो संख्यो देवदूताचो संख्यो सकट देवाक वर्णिता म्हणटा ते पिक्चर आमी परतान पळया हांगासर देव बसला मदेगात देव म्हणल्यार त्रिएक देव आसा बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तांच्या मदीं जाता हांगासर 7 दिवटणे आसात 7 देवाचे आत्मे आसात 4 जिवी आसात 24 मालगडे हांगासर सरावंडिंगार बसलात आनी जे आसपास देवदूत लेख मिथनांतले देखून आमी सर्गाचे चित्रण आमी मतीन दवरून घेया सर्गार आमी दिश्ट लावन मागतना कोणा लागीं मागीचे सर्गार कोण कोण आसात कोण मिस जालात म्हणल्यार तुमी आलोचना करा जायते जाण आमचे मालगडी सर्गार आसात तांच्या खातीर मागीचे म्हणून कोण दिसतात की मालगडी ह्या अखेरच्या दिसांनी जुवांक जेजू क्रिस्तानात उघडापण केल्लें चित्रण एक काल्पनीक चित्रण पूण अशें आसा थंय सर्गार अशें आसा थंय कोणी मेल्ली नात या आमची मालगडी जीव जाल्ली नात या आनी कोणी नात आनी 7 भक्तांनी कोणें दिसना ते सगळ्यांक जेजू क्रिस्तान घेवन आपूण उरोंक आसा तेन्ना आपूण आल्या करीत त्या सर्गार वचूंक साथ दिना देखून मागतना जागृत जायना कोणा खातीर कशें केदाळा मागीचे कित्याक मागीचे म्हणल्यार स्वर्ग अशें आसा कित्याक हांव म्हज्या बोलसांतलें कांयच सांगिना पयस पुस्तकांत कितें बरोवन घालागी तेंच हांव तुमकां शिकयतां देखून तुमी परतन परतन आसा देव तुमच्या मदीं उजवाड दिवन दी म्हण हांव चिंता मागीर मुखार 6व्या अध्यायाक आमी वता थंय मोरी फोडटा जेजू क्रिस्त येवन मोरी फोडटा त्या दुआंता 7 मोरी मदली भितरली एक मोरी फोडटाना हांवें पळयलें सांगातात 4 जिबिया मदल्या एकल्यान गडगड्या सारका आवाजान ये म्हणलें म्हाका आयकलें हांवें पळयलें आनी आबळे एक धवो घोडो दिश्टीक पडलो ताचे वयर बसलेल्या सावरा लागीं एक दोणो आसले एक मुकुट ताका दिल्लो आनी जैता वयर जैत दोडून तो भायर सरलो पयली मोर फोडटाना ते म्हणटा एक धवो घोडो त्या कोवळो पडोवन तांची मोर फोडटाना 7 मोरींतली पयली मोर फोडटाना धवो घोडो भायर सरता म्हणटा हांगासर आमी पिक्चर पळयतना हांगासर देवाचे उपद्र हांगा आमी पळयता या रॅप्चराचे हांगा येत्तल पडोवचो म्हण आसा हांगा हे रॅप्चर जाला उपरांत हांगा देवाचे क्रोध 7 वर्सांनी हे 7 मोरीचे उपद्र 7 तुरेचे उपद्र आनी 7 आयदळांचे उपद्र टोटल 21 उपद्र आसात ताच्या उपरांत पुरो संपूर्ण जातात परत जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक येतलो म्हणल्यार पिक्चरांक आसा हांगा शेळयेन पयली मोर फोडली हांगासर एक धव्या घोड्यार बसून एकलो मनीस ह्या संवसारांत येता म्हणटा आमी पळयतना धव्या घोड्यार बसून अखेरच्या दिसांनी 7 वर्सांच्या एंड टायमार जेजू धव्या घोड्यार बसून आपल्या महिमेमध्ये भक्तां सांगता संवसाराक घेवचो आसा म्हणून हांगा बरयला देखून हांगा क्रिस्त विरोधी धव्या घोड्यार बसून आपुणूच क्रिस्त म्हणून येवन सगळ्या संवसाराक तो पटयता व्हडली व्हडली महत् कार्य करता समाधान समाधान कित्याक हांगासर रॅप्चर जाला लोकपुरा खालू बोलो जाला आपली सैरी नात आपल्या आवय ना भुरगीं ना आनी कोण मालगडी नात मिस जालांत कुटुंबादार मिस जालां म्हण जायतो लोक खोलू बोलो जाता जायते लोक कंगाल जावन आसा अरे हांवें एक चान्स मिस केलें म्हणून लोक कंगाल जावन आसतना थंय सर्गाराजांत मोरी फोडतना पयली मोर फोडतना क्रिस्त विरोधी अँटी क्रायस्ट उजवाडाक येता ते दोळ म्हणून तर तो येना कित्याक सेकंड थेसलोनिका सांगता आडकळ करतलो उकोल व्हरता म्हणसर तो उजवाडाक येना म्हणटा ते ट्रान्सलेशन रॉंग आसा आडकळ घालतले कान उडयसर म्हण आसा कान उडयसर आडकळ घालतले काडते म्हळ्यार पवित्र कान व्हरते त्या सभा उकोल व्हरते तो उजवाडाक येता आणि आपणच समाधान समाधान म्हणटा इस्रायल आणि मुस्लिम राज्यामध्ये तो एक समाधानाचे करार करता 7 वर्षाची पीस एग्रीमेंट करता सगळ्यांनी समाधान समाधान म्हणून ताचे रात चलयता तो इतलो हुशार घेवलो की आम्ही पळयता टक्की उतरां उलोवन ताचे कडेन कांय जायना
कित्याक दानियल प्रवादीन बरयला तो टक्की उतरा उलोनच साकडा मांकोड करता राष्ट्र राष्ट्र ताका सरेंडर जातात आणि सगळ्या संवसारात त्याची आडवळखी येता आम्ही म्हणटा राज्यभार ताचे येता वन वर्ल्ड गव्हर्नन्स वन वर्ल्ड रिलीजन वन वर्ल्ड करन्सी जायते पुरो आता प्रिपरेशन जाते आता आम्ही म्हणटा क्रिप्टो करन्सी ते पुरो आता डिजिटलायझेशन जाते आता सगळ्या संवसारात एकच करन्सी एक दीस येतलो तुमची बँका परत रात बंद जातली तुम्ही एक चिप घालीचे पडटा ना ओपन जावचे ना हे पुरा कामा गुपीत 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 जाते आता हाचे विशयान मुखार जायते बरोवन आसा ते हांव तुका पिक्चरा मुखांतर हांव दाखयता हांगासर वो येतलो क्रिस्त विरोधी येतलो समाधान समाधान म्हणटालो आडळ ते काण घेतलो आम्ही पळयता दानियल प्रवादीच्या ग्रंथात 10 शिंगांमध्ये 1 शिंग उब जातले म्हळ्यार त्या टायमार 10 राष्ट्रां उब जातली बलिष्ठ जातली आणि त्या राष्ट्रामध्ये एकलो उब जातलो अच्छा उब जातना आणि 3 राष्ट्र राज पडून येतले आणि बलिष्ठ जातलो सगळ्या संवसारार तो बलिष्ठ जावन त्याचे राजवट घेतले तलो जायते जण ताका सरपडतले त्याची राज्य ताका दितले जायते नाशार तो करतलो देखून हांगासर पहिली मोर फडताना म्हणटा पहिली मोर म्हणटाना ये म्हणून देवदूतान सांगताना एक धवो घोडो दिश्टी पडलो ताच्या सवारा लागी 2 वाचले म्हळ्यार एक एरो बोव म्हणतात 2 वाचले तो मुकुट जैताचो मुकुट दिलो आणि जैतावर जैत तो जिखतो सोन कित्याक 7 वर्सां त्याची बाकी उरलात आम्ही पळयतना होसेया प्रवादीन पळयले दानियल प्रवादीन ते पळयले 9:27 म्हणटा ताका 7 हप्ते दिला त्या 7 हप्त्याच्या अखेरेच्या दिसा 7 दीस तू म्हणून बरयला म्हळ्यार 7 वर्सां ताचे राज्यभार आसतलो आणि त्या 7 वर्सांनी त्याचे अधिकार तो चलोक हांगासर तो सुरू करतलो मागीर दुसरे शेळयेन दुसरी मोर फडताना पडल्या वेळार दुसरे जिवीन हे म्हणलें म्हाका आयकलें तेदो अनेक घोडो भायर थयलो आणि एक तामसो घोडो आम्ही पहिले पळयल्लो धवो घोडो हो जावन आसा तामसो घोडो ताच्या सवाराक मनशांनी एकामेकाक संहार करिशे संवसारांतले समाधान नाश करूंक परबळगी मेळलेली देखून ताच्या हातांत एक व्हडली तलवार दिल्ली काय म्हणटा ते जवळ म्हणसर समाधान समाधान म्हणून तो राजवट चलयता सक्कळी समाधान आसता पूण हांगा थोड्या तेंपा उपरांत दुसरी मोर सरकारान पडताना हांगा संवसारांतले समाधान काळून वरतले तामसो घोडो येता त्या सवाराक मनशांनी एकामेका मारून पडतात लोक आता आम्ही पळयता जायते राष्ट्र लोक आम्ही पळयता आमच्या आसपासच्या देशांत पुरा बांगलादेश पाकिस्तान असे जायते लोक आमच्या देशांत पळयता लोक जाती खातीर या ल्हान संगती खातीर एकामेका मारून पडोवन संहार करते आसात हे तेन्ना विशेष रितीन आरंभ जाता लोक जाती खातीर लोक मेळना की मारतले संहार करतले कारण नाता लोकांचो संहार जाता कित्याक पवित्र म्हणना आमचे भाव आम्ही सांगताना आम्ही एक जायते जाण सांगतात आत्मसाक्षी की माताड म्हणतात म्हणल्यार तुझे ते पवित्र आसा ते चूक म्हणल्यार तुका कळटा केन्ना तोच मग काण ओडटलो की तेन्ना आत्मा ना साक्षी ना दोन्ही ना मनीस कितेंय करता ताका चूक म्हणी कळचें ना देखून संवसारांत असली एक भयंकर कठिणाचे दीस येतले देखून तलवार दिल्ली म्हणटा हांगासर तो तलवार घेवन तांबड्या घोड्यार आमी सेकंड पिक्चर पळयतना ते दिसता तलवार घेवन तो हांगा भायर सरता हांगा दिला तलवार घेवन तो भायर सरता हाच्या विशयांत इसाया प्रवादी जेफन्या प्रवादी आनी आदींस बरोवन घाला जेजू ख्रिस्त येवच्या पयलीं इसाया प्रवादी सादारण 700 इयर्स पयलीं ताणें बरयल्लें ते ग्रंथ इसाया प्रवादीचे जेजू ख्रिस्त येवच्या पयलीं 700 वर्सां आदींत ही संगती घडतली अखेरेच्या दिसांनी म्हणून बरोवन घाला आनी ते घडोना आणखी तो काळ पूण लागीं येयला हांगासर इसाया प्रवादी 13, 14, 15, 16 म्हणटा देखून हांव थरथरायतलो आनी पृथ्वी आनी आपले बुनादीचेर हालतली डळबरांच्या सरेस्पराच्या क्रोधा वरवीं ताच्या जळत्या रागाच्या दिसा हें घडतलें तेन्ना धांवडर वेल्ल्या मेरवा भशेन वा कोणूच एकठांय करिना त्या बकरा भशेन हर एक मनीस आपल्या काशा लोकांशी फाटीं येतलो आनी आपल्याच देशाक पळोवन येतलो हांगासर हें जाताना दुसरी मोर फडताना आमी म्हणटा जायते लोक परगांवांत आसा जायत्या अन्य राष्ट्रांत आमचे भाव भयणी खामार आसात वेगवेगळ्या हर एक मनीस आपल्या आपल्या माय गांवाक धांवून येतलो त्या टायमार कित्याक ते गेल्ल्या कडेन मनशाक मारतालो मनशाक जीव काडटलो देखून आपल्या आपल्या माय गांवाक हांगासर इसाया प्रवादी बरयता हर एक मनीस आपल्या काशा लोकांशी फाटीं येतलो आनी आपल्याच देशाक पळोवन येतलो आज कामा खातीर उद्योगा खातीर एरा देशांतले त्या टायमार हर एक लोक कोण वाचून उरला की
आपल्या गावांक धांवन येतलो. सैनिक मेळ्ळ्या हर एकल्याक बालयेन फापशिताले, धरला हर एकल्याक तलवारीन जीवशी मारताले. तांच्या दुधाच्या बाळकांक तांच्या दोळ्या मुखारच आपटून तांचे कुडके गुडके करताले, तांची घरां लुटताले, तांच्या बायलांचेर अत्याचार करताले म्हणटा. देखून हे घडतलें ते कित्याक बरयला जेजू क्रिस्तान येवच्या 12 वर्सां आदीं इसाया प्रवाद्यान ते बरोवन घाला. देखून ते जावचे दीस त्या दिसांनी आसतले. देखून आमी हर एकल्यानी त्या दिसाक रावचे नाका. आमी पयले जेजू सांगता आमी वचूंक तयार जाया. मागीर आनी मुखार बरयला 17 म्हणटा, हांव मनशा कुळाचेर अशें विघ्न धाडटलो की सगळी कुड्ड्या भशेन आपली वाट सासपन वेतली. कित्याक ताणें सरस्पराचेर पाताक केला. ताच्या रागात धुळीपरी शिंपडलेले, तांच्या रागात धुळीपरी शिंपडलेले आनी तांची माडी शेणाबरी पडोवन आसतली. तांचे रागात सगळ्या गांवार पडोवन आसतली, तांची मडी शेणाबरी पडोवन आसतली. कोणीच पुरो घेवचो ना. खंय हांगा पुरो मोडी मोडी पुरो आसरास पडोवन आसतली, गांठतली. कोणी एक मोड्याक ती पुरो आसचे ना. तांचे रुपये भांगार तांकां निवारून वचचे ना. आज म्हणजे लगेच साहित्य आसता, रुपये आसा, भांगार आसा, बँक बॅलन्स आसा म्हणटले एक दिसा रस्त्यार उडोवचो खाल येतलो. तांचे रुपये भांगार तांकां निवारूंक शकचे ना म्हणटा देवाचें उतर. सरस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा ताच्या रागाचो उजो सगळी पृथ्वी ग्रासितलो, उजो घेतलो. कित्याक सगळ्याच पृथ्वीच्या सगळ्या निवासाचो तो अंत करतलो. देवच पृथ्वींत उरलेल्या सगळ्या निवासाचो अंत करतलो. वय एक भिरांकूळ अंत आसतलो, अंत करतलो म्हणटा. हे पहिले बरोवन घाला. जेफान्या प्रवादीच्या इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत बरोवन घाला. मुखार इसाया 34 परतान बरयला, एदोमाचे शिक्षर प्रमाण राष्ट्रांनो लागीं सरा आनी ऐका, लोकांनो खान दिया. पृथ्वी आनी तांचो बरोवन आसा ते सगळें आयकूं, संवसार आनी तांचो उपजतात ते सगळें सरस्पर सर राष्ट्रांचेर रागार जाल्या. तांच्या सर सैन्यांचेर तो तापला. तांचो सत्यनाश करूंक ताणें सपूत घेतला. तांचो संहार जावंक ताणें तांकां निर्मिला. तांच्या मेल्ल्यांक काडून भायर उडयतली. तांच्या मड्यांची घाण वयर उडटली, म्हळ्यार कोणी पुरोवंक येवचो ना, काण उडयतली. पर्वतांचे तांचे रगत वळटले. आकाशाचो दळबार विस्कटतलो. मळा बेका कवळ्या भशेन कवळतले. दाखवालीचेर भावतात त्या पानां परी वा अंजुराच्या रुखार भावतात त्या अंजुरा परी तांचो सगळो दळबार भावून घेतलो म्हणटा. मनशांचो दळबार एक दिसा आतां आमी पळयता जायते बांदला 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 सकट नास जातले. हे कांयच उरचें ना. हर एक देवच नाश करतलो. आतां आमी पळयता देवाची कृपा पळयता. आमी कृपेच्या काळार आसा, ग्रेस पिरियड म्हणटा. ह्याच काळार इतलें घडता. जर देवाच्या क्रोधा वेळार देव उपराटलो त्या काळार कोणी मनीस जिवंक शकता की खंडीत देवाच्या क्रोधाच्या काळाचेर संसाराची वीद बावडी जातली. कोणी मनीस बचाव जावंक शकतो ना. कित्याक तो दीस लागीं आसा. पूण हांव उलो दिता क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जाया आनी ह्या सर संगतींतले तुमी वाचून राहा. मनीस एकलो आपणाक एकल्याक कारण नासतना एकल्याक मारून करतलो म्हणटात. पीपल वील किल वन अनदर. एकल्याच्या एकल्या आमी वाचलें उडोवलं मोरातलो म्हणटा. असली घडीत काळ तो येतालो. मागीर आमी वशा 5वे आवळीक तिसरी मोर फडटना फोडल्या वेळार तिसऱ्या जिवेन व्हडल्या तळान ये म्हणलें म्हाका आयकलें. त्या वेळी एक काळो घोडो भायर येता. पयलीं धवो घोडो येयलो, मागीर तांबडो घोडो येयलो, आतां काळो घोडो येता. ते हांवें पळयलें. ताच्या सवाराच्या हातांत एक त्रास आसली. हातांत एक त्रास घेवन येता. त्या 4 जिव्यां मदलो एक ताळो म्हाका आयकलो. म्हळ्यार 4 जिवी आसलो थंय देवा मुखार. त्या 4 जिव्यां मदली एक जिवी उलयता. तो अशें म्हणालो, एक दिसाची मजुरेक 1 शेर गूण आनी 1 दिसाची मजुरेक 3 शेर बारली, पूण तेल आनी वायन इबाड करिनाका म्हणून हांगासर बरयला. आमी पळयता तिसरो घोडो येतना काळो घोडो आनी हाचेर बसलो एक त्रास हातीन घेवन येता. हांगासर पळयता त्रास हातीन घेवन येता. तो हांगासर बरयला 1 दिसाच्या मजुरेक 1 शेर गूण आनी 1 दिसाच्या मजुरेक 3 शेर बारली, तेल आनी वायन इबाड करिनाका. कित्याक तेदळा बरगालाचो दीस, क्रोधाचो दीस, कांयच आसचें ना, खावंक आसचें ना. सरकार आमी पळयता सरकार आतांच
थंय कोट्याना बांदून स्टॉक करून दवरून घेते आसा कित्याक मुखल्या दिसांनी कश्टाच्या दिसांनी वांटून म्हणून घेवन पेट्रोलियम पुरो दास्तान केला या फूड पुरो आमी पळयता व्हडल्यो व्हडल्यो कोठारां करून दास्तान करते आसा सरकार कडे घेवन दास्तान करता त्या दिसांनी गांवांचेर तुमच्या गाद्यान तिका बेळ्या जावचें ना पूण सरकार एक दिसाच्या मजुरेक म्हणल्यार एक कुलीकार काम करता तेज्या मजुरी एक शेर गहू वा तांदूळ कितें जावं पुरो एक इंजिनियर काम करता ताजी एक दिसाची मजुरी एक शेर गहू एक डॉक्टर काम करता ताजी एक दिसाची मजुरी गहू या एक गव्हर्नमेंट ऑफिसर काम करता ताजी एक दिसाची मजुरी गहू देखून पैसे ना हात धरना पैसे ब्लॉक जालात तेन्ना डिजिटल करन्सी येता या पैसे हातांत ₹1 आसना पैसे ब्लॉक जावन वन वर्ल्ड करन्सी येतली सगळ्या संवसाराक करन्सी येतली सरकार तुमकां बसतलो गहू कितें तुका त्या दिसाक मजुरी कितें दिजे तें दितले वा एक दिसाक मजुरीक 300 बार्ली मेळटली थंयसर तेल आनी मिरचेना वायन विबाड करिनाका बहुत जागृतायेन वापर म्हणून हांगासर आदी मुखार येवच्या संगती विशयांत आतांत आमकां सत्राय दितात हांगा लेमेंट 441 म्हणल्यार विळाप पुस्तकांत सांगता 4थी अध्याय 4थी वळ सांगता दुधाच्या बाळकाची जीब थानेन ताळव्याक लागता भुरगीं खाण मागतात पूण तांकां तो कोणच दिना पक्वाना जेवण खावन आसलेली रस्त्यांनी मरोन पडतात किरमेजी नेसून वाडलेली गोबरा राशीक वेंग मारतात कोण्यांचो हात लायनासतना खिणान नास जाल्ल्या सोदोमाच्या गुन्हे वा प्रास म्हणजे परजेचे बदकां व्हड तिचे तरणाटे आतले हिमाप्रास परजळीत दुधा प्रास धवे पोवळ्या प्रास तांबडे नीलमणिया प्रास अमोलीक असले तरणाटे त्या काळार पूण आतां जाला तांचो चेहरो करिये प्रास चड काळो रस्त्याने तांची वळख मेळना तांच्या हाडांचेर तांची कात चिवळून गेला सुक्या लांकडा भशेन ती जाल्या भुकेन मेल्ल्या प्रास तलवारीन मेल्ली सुबागी पृथ्वेच्या फळांच्या अभाव वरवीं तांचे थंय जीव झरून गेला म्हणटा असली गत येतले म्हण विळाप ग्रंथांत आदींच बरोवन गेला थोडे पिक्चरांक तर गेल्यात सुखान ग्रेत कायान बरोवन खावन घेवन आसलो लोकांची गत अशी येतली कित्याक एक शेर गहू तुका मेळ्ळो जाल्यार तुका मात्र तुज्या भुरग्यांक येना हारांक येना ताणी इंगडच जोडीचे तसली काळ येतलो तसली भिरांकूळ मारेकार वर्ग घालतलो लोक सुखान दुखान खावन आसलेले अशें हाडां मात्र तांची दिसताली पूण सरकारांत कोण गेला की 7 वर्सां सोम्याचे जेवणाक आपयल्ले बाकी म्हणटा सोम्याचे जेवण पुष्कळ भोजन थंय देवा सांगी सोम्या सांगी ते आतल्याक आसतले पूण संवसारार असले एक व्हडली एक बरगालाचो काल येतालो तद्मा जुवांक लुगडापण 19 म्हणटा हे बरे शेळयेच्या लग्नाच्या उत्सवाक जेवणाक आपयलां ती बागी उपरांत म्हणले ही देवाची उतरां करीन देखून कितें बरोवन गेला कितें 100% रायट आसा तांतूं कांय बरयलां कांय चूक ना तुवें आनी हांवें आलोचन केल्ल्यान ते हांवें घेतल्यान चूक आसूंक पुरो देखून कितें बरोवन गेला तें घडतलेंच देखून हांगा 2 तुका विसवण आसा हें जायगी या हें जायगी विसवण तुजी भावा आनी भयणी पळयतला जागृत जा आनी तयार जा म्हणून हांव तुका उलो मारता आनी की जायत्यो संगती जावंक आसात त्या मुखलाक कित्याक हें पळय पुस्तकाची उतरांच हांव तुमकां सांगते आसा कितें बरोवन गेलां तें सांगते आसा देखून मुखल्या भागांनी ते हांव तुमकां स्पश्ट रितीन संपूर्ण तुमकां सारक्या कळचे रितीन तुमच्या तातांतल्या बायबलांतलें हांव तुमकां काण सांगते आसा दोन म्हणत सर तुमी आयकल्यार तुमकां देव बरें करूं.